ते फाटले बॅनर येऊन रे काय धाडता असोसिएशन विथ टुरिझम डिपार्टमेंट ऑफ गोवा मडगांवचो कार्निवाल येता त्या आयताराक 15 फेब्रुवारीक मडगांव फ्लोट कार्निवाल परेड आसा. सगळ्यांत पयलीं तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक समस्त मडगांवकारांक कार्निवालाक ज्योतीक सगळ्यांक आमंत्रण इन्विटेशन दिता पयलीं आनीक सगळ्यांक येवकार करता. वर्ष पद्दतीचे प्रमाणे खुबशे डायरेक्शन टुरिझमान हे फावटी चेंजीस केल्ले कडेन आसात. तातूंत सगळ्यांत पयलीं प्रामुख्यान म्हणटा ती 1.5 म्हयने पयलीं टुरिझम डिपार्टमेंटान मिटींग आपयली आनीक सविस्तर सगळे मिटिंगेक सगळे कार्निवाल कमिटीचे वांगडी हे प्रेझेंट आशिल्ले. डिसिजन्स जाल्यात ती प्रमुख डिसिजन जाल्यात ती हांव पयलीं म्हणटा की कार्निवाल हो सारको टायम लिमिटान जावचो, कारण 10 ते 10 पर्यंत कार्निवाल रातचो सोंपचो अशें डायरेक्शन टुरिझम डिपार्टमेंटाकडून आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी मडगांवचो कार्निवाल जो होली स्पिरिटा कडेन आमी वर्षपती होली स्पिरिट चर्च टू म्युनिसिपल स्क्वेअर हो कार्निवाल ऑफ द रूट परेड आसा. आमी थरयला 4 ते मॅक्सिमम 4:30 ह्या वरांचेर 4:30 पर्यंत कार्निवाल स्टार्ट जावचो. तुमच्या माध्यमांतल्यान इतले फ्लोट्स येतात. फ्लोट्स जे आसा पयलीं 5 कॅटेगरी आसा कार्निवालाच्यो. सगळ्यांत पयलीं म्हणटा ती ट्रेडिशनल कॅटेगरी, दुसरी कॅटेगरी आसा ती फॅमिली कॅटेगरी, तिसरी कॅटेगरी क्लब आनी इन्स्टिट्यूशन कॅटेगरी, चौथी कॅटेगरी आसा ती फन एंड जंक कार कॅटेगरी आनी 5वी क्राउन एंड जोकर कॅटेगरी. हांव सगळ्या कॅटेगरीच्या सगळ्या कॅटेगरीच्या पार्टिसिपांक हंबल रिक्वेस्ट करता. फॉर्म्स एंट्री फॉर्म्स म्युनिसिपालिटीन दवरले कडेन आसात, ती तांणी येवन कलेक्ट करची. आनी प्रत्येक पार्टिसिपंटान 4 आमकां फ्लोट परेड स्टार्ट करपाक मेळटा. ह्या दृश्टीकोनांतल्यान सगळ्यांनी तयार रावचे. ही नमळायेची ह्या आमच्या सगळ्या कार्निवाल कमिटीच्या वतीन सगळ्यांत पयलीं सगळ्या पार्टिसिपंटांक विनंती, कारण संडे आशिल्ले कारणान बेगीन हरकत करपाक मडगांवांत तरी हरकत ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कारण 4 ते मॅक्झिमम 4:30 आमी कार्निवाल परेड स्टार्ट केली जाल्यार आमी मॅक्झिमम 10च्या पयलीं कार्निवालाची टोटल परेड काबार करूंक शकता. नॉर्मली आतां शिगमो म्हणून भरपूर वेळ जाता, शिगम्या तरी शिगम्याचें पळोवया. पूण हंबल रिक्वेस्ट परत एकदा सगळ्या पार्टिसिपंटांक करता की तुमी जाता तितल्या बेगीन आमी सकाळीं 9:30 वरां ते 10 वरांचेर आमचो थंय होली स्पिरिटा कडेन आमची सगळी टीम बसतली. एंट्री टीम आसा ती सगळी बसतली. 10 जाणांची एंट्री टीम आसा. ती एंट्री टीम थंय एंट्री घेवपाक बसतली. थंय फॉर्म्स एवेलेबल आसात. आनी सगळ्यांक बँक अकाउंट, फोटो आनी आधार कार्ड कंपल्सरी केला. मागीर कितें जाता, नॉर्मली कोणाक प्रायज मेळटा ताजे बँक डिटेल आसना, ताजे आधार कार्ड आसना, ताजो फोटो आसना. आधार कार्ड, फोटो आनी बँक डिटेल्स हे कंपल्सरी त्या फॉर्माक लागून सगळ्यांक कंपल्सरी आसा. ही प्रत्येकानी नोंद घेवची. दुसरी गोष्ट टुरिझम डिपार्टमेंट डायरेक्शन दिला ती 5 कॅटेगरी. हांव पयली कॅटेगरीचो अमावंट सांगता. ट्रेडिशनल कॅटेगरी फर्स्ट प्राइज आसा 1 लाख रुपया, सेकंड प्राइज आसा 75,000 रुपीज, थर्ड प्राइज आसा 60,000, फोर्थ प्राइज आसा 45,000 आणि फिफ्थ प्राइज आसा 30,000 आणि 14,000चे 5 कॉन्सोलेशन प्राइज. हे ट्रेडिशनल कॅटेगरी जाली. क्लब आणि इन्स्टिट्यूशन कॅटेगरी फर्स्ट प्राइज आसा 60,000, सेकंड प्राइज आसा 50,000, थर्ड प्राइज आसा 30,000, फोर्थ प्राइज आसा 20,000 आणि फिफ्थ प्राइज आसा 12,000. तशीच 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. 9,000ची 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. तिसरी कॅटेगरी फन आणि जंक कार. हे पहिली प्राइज आसा 20,000, दुसरी प्राइज आसा 18,000, तिसरी प्राइज आसा 10,000, चौथी प्राइज आसा 8,500 आणि 5वी प्राइज आसा 7,000. तशीच 5 कॉन्सोलेशन 5,000ची प्राइजीस आसा. मागीर फॅमिली कॅटेगरी पहिली प्राइज आसा 20,000, दुसरी प्राइज आसा 18,000, तिसरी प्राइज आसा 10,000, चौथी प्राइज आसा 8,500 आणि 5वी प्राइज आसा 7,000. तशीच 5,000ची 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. क्राउन आणि जोकर ह्या कॅटेगरीन फर्स्ट प्राइज आसा 15,000, दुसरी प्राइज आसा 11,000, तिसरी प्राइज आसा 8,000, चौथी प्राइज आसा 7,000 आणि 5वी प्राइज आसा 5,000 आणि 3,000ची 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. म्हणजे टोटल 5 कॅटेगरीन टोटल प्राइज मनी आसा 8,35,000 रुपया. आणि ही सगळी प्राइज
तुमकां ट्युरिजम डिपार्टमेंट आमी जेन्ना तांकां प्रायज डिक्लेअर जातली आनीक ही प्रायज आमकां कसो तांकां लिस्ट तांचे धाडटले जे कोण विनर्स आसा पळय पयलीं 10 जाण फर्स्ट फाय आनी 5 तेन्ना आमी ट्युरिजमाक धाडटले आनी थंय तांणी प्रायज कलेक्ट करपाचे. महत्वाचे वर्सा चेंजीस केल्ले कडेन आसा म्हणजे ते अत्यंत महत्वाचे चेंजीस हांव जाल्यार समजता. कारण खुबशे क्रिटिजम जाताले की थोडे कमिटी मेंबर्स हाजेर फेवरेबल करता ताजेर फेवरेबल करता प्रायजाक लागून काही कोणाचो संशय आशिल्लो की जजीस हे फाटी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सगळ्यांक सर्क्युलर धाडला ऑल म्युनिसिपालिटीज ऑल पंचायतीज आनी तांणी जजीस आमकां जजीसाच्या पॅनलाची लिस्ट धाडला जवळ जवळ कितले आनी त्या जजीस आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटचे बरे बरे आर्टिस्ट आसात तांचे आमकां लिस्ट जाला आनी तातूंतले आमी जजीस सिलेक्ट करपाचे कोण तुमकां जाय ते आमी जजीस सिलेक्ट आमी म्हाका लिस्ट आज सकाळींच पावलां तो लिस्ट पावतकीर आमी कमिटी डिसायड करून आमी जजीस कोण आतां ते सिलेक्ट करतात आनी ते जजीस आमी ऑफिशियल जजीस आसतले. जजीस वील बी ट्युरिजम डिपार्टमेंट डायरेक्शन दिले की जजीस आहा ते सगळे ऑफिशियल्स आसतले आनी ते जजीस येवन ताचो जजमेंट करतले आनी तांचो जजमेंट डायरेक्ट ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक वयतलो. सो अत्यंत म्हत्व आहे. हांव जाल्यार समजा की हांव इतले वर्सां काही प्रोग्राम करता जजमेंट हो परफेक्ट जावपाक जाय. खंयच्या संस्थेचेर जजमेंटाक लागून एलिगेशन्स येवपाक जायना हें म्हजें तरी प्रामाणीक मत आसा आनी त्याच दृश्टीकोनांतल्यान हांव हे डिसिजनाक ट्युरिजम डिपार्टमेंट जे डिसिजन घेता ताका हांवूय पर्सनली वेलकम करता. आमच्या कमिटी तर्फे हांवूय वेलकम करता. हे अत्यंत महत्वाचें डिसिजन की जजीस हे गव्हर्मेंट आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट सगळे आर्टिस्ट आसतले गोंयचे बरे नामनेचे जाणकार जो तांकां कलेच्या माध्यमांतल्यान सगळें ज्ञान आसा ते जजीस आसतले आनी ते जजीस आमी सिलेक्ट करतात आनी ते जजीस ऑफिशियली जजमेंट ते करतले. अशी टोटल रूपरेशा कार्निवलाची आसा. आमी सगळे कमिटी तर्फे सगळे प्रोवायड केल्ले कडेन आसा. आमकां काही डायरेक्शन दिल्ले कडेन आहा ट्युरिजम मागीर आमी डायरेक्शन सगळी फुलफील केल्या. हेल्थ एम्बुलन्साची तयारी जाल्या फायर ब्रिगेडीची तयारी दवरल्या. 2-3 टावर आमकां प्रपोज केल्या तेय आमी तयारी केल्या आनीक रूट होली स्पिरीट चर्च टू मार्गांव पुलीस स्क्वेअर हो आमचे ऑलमोस्ट आज नाल्यार फाल्यां म्हणल्यार सगळी तयारी जाता. सगळें डेकोरेशनूय आमचें आज रात म्हणल्यार फाल्यां सगळें डेकोरेशन सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. अशी ही सगळी टोटल कार्निवलाची रूपरेशा आसा. हांव परत एकदा तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या पार्टिसिपंटांक मागता कारण पार्टिसिपंटांचें सहकार्य हें अत्यंत म्हत्वाचें. पब्लिकाचें सहकार्य तितलें म्हत्वाचें तितले पार्टिसिपंट जे आसतात ताणें टायमार येवन आपले एंट्री करची आनी हांवें म्हणले त्या प्रमाणे मॅक्झिमम 4 ते 4:30 आमी हो कार्निवलाचो परेड स्टार्ट केल्या. ह्या प्रोग्रामाक आमी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां आमंत्रणय दिल्लें की आज सकाळीं तांकां आमचे अध्यक्ष बाय मिलाग्रेंट वचून तांकां इन्वायट करून आयिल्ले कडेन आसा. गोंय राज्याचे ट्युरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हांकां आज सकाळीं तांणी इन्विटेशन दिल्ले कडेन आसा. गोंय राज्याचे PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत हेय आसतले. भारतीय जनता पार्टीचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष श्री दामू नायक हेय ह्या प्रोग्रामाक आमचे गेस्ट म्हणून आसात. मडगांवचे आमदार बाब दिगंबर कामत तशेंच फातोड्याचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष बाब दामू नायक, उल्हास तुमेकर, अलेक्स रेजिनाल्ड विजय बाब हांचो पर्सनली हांवें सगळ्यांक इन्वायट केल्ले कडेन आसात. हांचो सगळ्यांचो सहकार्य आमकां लाभले कडेन आसा तो आमी विसरूंक शकनात. हांव तें नमूद करपाक असो विसरलो. ताका लागून सगळे डिग्निटरीज ह्या हांवें पयर म्हणजे सगळे कावन्सिलरांक कलिग्सांक सांगलां खंयचीय संस्था काही खंयचे फंक्शन ऑर्गनायज करता आसतना BJPचे कावन्सिलर्स असतात, काँग्रेसीचे कावन्सिलर असतात, गोवा फॉरवर्डचे कावन्सिलर असतात. जेन्ना आमी कार्निवाल, शिगमो, शिवजयंती जेन्ना ऑर्गनायज करतात असल्या प्रोग्रामाक केन्नाच आमी केन्ना डिफरन्शिएट करचें न्ही. आमी परते सगळ्या कावन्सिलरांक हांवें पर्सनली फोन मारल्यात आनी सांगलां सगळ्यांक आमी सिटींग अरेंजमेंट पसून हांव धरून 25 आमी कावन्सिलरांचे सिटींग अरेंजमेंट नांवां करून स्टेजीर अरेंजमेंट करता. हांव परत एकदां सगळ्यांक करता की असले फंक्शन आनी ही परंपरा आतां राजकारण करपाच्या टायमार राजकारण करूंक जाय आनी फेस्टिवल जेन्ना आसा सगळ्यांनी एक जण एकठांय जावन फेस्टिवल करपाक हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. कारण फेस्टिवला कडेन राजकारण हाडचें न्ही हें जाल्यार म्हजें प्रामाणीक मत आसा. सो ही परंपरा खंय तरी मोडीत येवपाक जाय की
जो हें करता तो ताणेंच करप तशें दिसना. सगळ्यांनी मेळून करप अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्यांनी मुजरत सगळ्यांनी त्या प्रोग्रामाक अपेक्षीत रावचें अशी विनंती आहा. आनी इन टायम हो कार्नवाल सुरू जावचो अशी अपेक्षा सगळ्यां कडेन आहा. ब्राझील आनी गोंया भितर इंडिये भितर आमच्या गोंयांत आख्खी जगा भितर 3 कडेन हो कार्नवाल घडून येता. आनीक म्हाका दिसता भारतीय लोक आनी खास करून गोंयकारां सामकी अभिमानाची गोश्ट हो कार्नवाल आमी हो गोंयांत साजरो करतात. म्हाका दिसता गोंयांत एक 4 काय 5 कडेन आमी कार्नवाल साजरो करपाचो 14 तारखेक पयली पणजे जाता आनी शेनवाराक आयताराक म्हाका पणजे संडे 14 तारखेक पणजे आनी मडगांवचो कार्नवाल आहा तो आयताराक. सो नॉर्मली आमी सद्या संडेच प्रिफर करतात आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान हो मडगांवचो कार्नवालाची टोटल प्रिपरेशन आसा. मडगांव कार्नवाल कमिटी मडगांव कार्नवाल कमिटीचे अध्यक्ष आमचे काउन्सिलर बाय मिलाग्रीन गोम्स, सेक्रेटरी आमचो काउन्सिलर बाब दामोदर वारक आनी ट्रेजरर बाय काउन्सिलर सेंड्रा फेर्नांडीस. त्याच भशेन म्हजी वायस चेअरपर्सन बाय बबिता नायक, म्हजो चीफ ऑफिसर बाब मधू नार्वेकर, म्हजे काउन्सिलर बाब महेश आमोणकर, श्वेता लोटलीकर, सुनीता पराडकर, सिद्धांत गडेकर आनी हेड क्लार्क बाब दिलीप. बाकीचे तुमकां सगळ्यांक कार्नवाल कमिटीच्या वतीन पयलीं येवकार.